तुम्ही जुवा बातीचा वळखतात? सुवाप ह्या नावाचो उर दीर्घयाळ आणि ह्या नावाच्या अर्था प्रमाणे सुवाप बातीश जियेलो. देवाची दयाळाय आमच्या आख्या जिवितान सांगात दिता म्हूण सुवाप बाती सुटकास करता. जुवाब आपल्या धाडलेल्या जेजूच्या येण्याची वाट दाखयतलो ताळो जालो. जुवांव बातिस्ताचो संदेश सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. आपल्या जिविताक तो सगळ्या गोडितांनी गोट रावलो आणि कोणाक भियेनासतना उलयलो. जुवा बातीस जियेलो तो जिवीत जिवंक भोव अवघड. तो उटाचे लोवेचे आंगावले न्हेसतालो, पेंटाक चामड्याचो पटो बांदतालो आनी तोर आनी रानवटी मोग खावन जियेतालो. असले अवघड जिवीत जिवंक तो दुसऱ्यांक एक देख जाता. जुवांव बातीस जेजूचो राष्ट्र जावन आसा. जेन्ना लोक जुवांव बातिस्ताक सोरवंडार म्हूण म्हणटाले तेन्ना ताणें जेजूक बोट दाखोवन म्हणलें, हो तो देवाचो मेंढरो. एक संदी आसली. जेजूच्या नांवान आपूण फामाद जावन पूण ताचे बदलीन आपूण कालतो जावन जेजूक वयर काडटा. जुवांव बातीस आदल्या आनी नव्या करारामध्ये एक भूल जावन आसा. आदलो करार सोमतो 400 वर्सांनी तो दिश्टी पडलो. निमाणो प्रवादी इसायास प्रवादाच्या पुस्तकाक 40व्या आवेस्वरांत 3रे वळीन अरण्यान आदोत्तल्या ताळ्याची बासावणी केल्ली, जो सोरवंडाराचो मारूक तयार करतलो. तो ताळो जुवांव बातीस म्हूण मार्गून बरयलेल्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरान आमकां ताळो जाता. हाचे वेल्यान आमकां कळटा की देव आपल्या भुरग्याक केलेली बासावणी शर्ती पावयता. बाळका जेजूचो उलो. जुवांव बातीसा भाशेन आमी सदांच काल्तिकायेन विस्वाशीपणी जेजूक दुसऱ्यांक दाखयतली जावंक, काळजीदारपणान गोवाय जावंक आनी देव आपली बासावणी पाळटा म्हूण वळखून घेवंक आमकां बाळक जेजू आपयता.